सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार। आजच्या पत्रकार परिषदेक पत्रकारांचे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तुमचे सगळ्यांचे हांव ह्या समयाचेर स्वागत करता। आजच्या पत्रकार परिषदेक म्हजे बरोबर उपस्थित आसात आमचे विक्की खंडोळाचे जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणजे मित्र श्री शमेशबाब भोसले, म्हजे उजव्या बाजूक आसात आमचे विलेज पंचायत गोमचे सरपंच श्री सुनीलबाब फोंडकर, आमच्या केरी गांवच्यो सरपंच बाय अनिशा गावडे, आमच्या आदले उपसरपंच तिवरे वरगांवचे आणि विद्यमान पंच श्री जयेशबाब नाईक, आमच्यो विलेज पंचायतीचे उपसरपंच सौभाग्यवती रोहिणी नाईक, त्याचबरोबर पंच सदस्य आणि माजी सरपंच मंगेशबाब गावडे, हर्षाबाई गावडे, संजनाबाई गावडे, बाकीचे सगळे म्हणजे या सभागृहात उपस्थित असलेले सगळे मित्रमंडळी म्हणजे कार्यकर्ते तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार। आज बरेचशे प्रश्न आणि मिडियाची स्पेक्युलेशन्स आशिल्ली की निवडणूक जाहीर जाल्ली आसा। गोविंद गौडे फाटल्या 2017 सावन अपक्ष आमदार आणि भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान एक कॅबिनेट मंत्री म्हणून वावर करत असतानाच एकंदरीत राजकीय संघर्ष जवळजवळ 2007 सुरू झालो आशिल्लो आणि नंतर 2017 एक गोयच्या विधानसभेत आमदार म्हणून म्हज्या कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर म्हाका तांणी कौल दिल्लो आशिल्लो आणि तुमच्या सगळ्यांच्या आशीर्वादान वाड वडिलांच्या आशीर्वादान आज जवळजवळ 5 वर्ष झाली हांव भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान काम करत असतानाच म्हज्या प्रिय मतदारसंघाचो विकास आणि म्हजे कडेन जी खाती जे आदरणीय दिग्वंत स्वर्गीय मुख्यमंत्री आदले श्री मनोहरबाब पर्रीकर हांणी एक जबाबदारी दिल्ली आशिल्ली आणि ती जबाबदारी आज सध्याचे विद्यमान जे मुख्यमंत्री जे आसात ते डॉक्टर प्रमोदजी सावंत ह्या 4 खाती दिल्ली आशिल्ली ते 4 खात्यांक म्हजे पर्यंत हांवें योग्य न्याय दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आणि म्हज्या मतदारसंघा खातीर ज्यो काही गोष्टी मूलभूत सुविधा ज्यो निर्माण करपाक जाय त्या दृष्टिकोनांतल्यान भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान रावन हांवें बऱ्योचश्यो काही गोष्टी कामां आज केल्ली आसात। आज एक असो एक वेळ आयिल्लो आसा की मुखावेली निवडणूक जी आसा ती मुखावेली निवडणूक स्वतंत्र वचप अपक्ष म्हणून वचप का खंयच्याय एका पक्षाक जॉईन जावन ताजेर निवडणूक लढप हो एक प्रश्न सातत्यान गेली 1 वर्स जाली म्हाकाय बरेचशा जाणांकडल्यान आशिल्लो राजकीय मळाचेर जे वावरणारे जे आशिल्ले आणि खास करून मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आशिल्ले म्हजे सगळ्या कार्यकर्त्यांचे निर्णय हांव सदांच तुमकां सगळ्यांक सांगतालो की म्हज्या कार्यकर्त्यांचो निर्णय हो म्हजो निर्णय आसतलो, तातूंत भितर म्हजे नंतर काम कितें निर्णय कसो घेवपाचो तो म्हजेर आसतलो अशें हांवें म्हणिल्लें आशिल्लें आणि ह्या संदर्भात गेले एक आठवडोभर म्हज्या कार्यकर्त्यां कडेन हांव संवाद करता आसतनाच बरेचशे कार्यकर्त्यांनी म्हाका एक गोष्ट सांगिल्ली आसा की तुजो निर्णय तूं जो निर्णय घेता त्या निर्णया कडेन आमी सहमत आसतले आणि आसाय कारण आमकां तुमचेर विश्वास आसा तुजेर विश्वास आसा असो तरेचो एक प्रस्ताव आणि असो तरेचो एक विशय म्हज्या कार्यकर्त्यांनी म्हजे मुखार मांडिल्लो आसा। म्हजे बरोबर ह्या ज्या संबंध ह्या व्यासपीठाचेर आसात तांचे म्हणणें तेंच आसा की आमी खंयच्याच पक्षाचो आधार घेनासतनाच गोंयच्या राजकारणांत आमी प्रवेश केल्लो आशिल्लो आणि म्हणूनच आज अशें एक गोंयच्या सबंद गोंयचे एक लक्ष्य आसा की गोविंद गौडे प्रिय मतदारसंघांतल्यान इंडिपेंडंट लढटलो का स्वतंत्र का खंयच्या पक्षाचो आधार घेतलो। एक गोष्ट वास्तवीक म्हजे कार्यकर्ते सांगतात की आणि ज्या तरेन फाटल्या 2 तारखेक म्हणजे एक जाहीर सभा एक रॅली जाल्ली आशिल्ली तातूंतल्यान एक दिसून येता की असंख्य कार्यकर्ते आणि असंख्य मतदार जे आसात ते म्हज्या मोगाक लागून आमच्या प्रिय मतदारसंघांतल्यान जो विकास केल्लो आसा त्या विकासाक लागून म्हाका पूर्णपणे पाठिंबा दिवपाक आयिल्ले आशिल्ले। रखरखत्या वताचेर सुद्दां ताणेन खुर्च्यो नासतना सुद्दां उबेंनी जवळ जवळ 3 तास म्हजे बरोबर मार्गक्रमण म्हजे बरोबर रॅली खातीर आणि नंतर जाहीर सभेक तेजें रुपांतर जावन आमी आमचो समारोप केल्लो आशिल्लो आणि ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचो ह्या सगळ्या मतदारांचो आदर म्हाका आसा आणि तांच्यानी एक सांगिल्लें आशिल्लें आमी तुजे बरोबर आसा आणि म्हणूनच एक अपक्ष म्हणून काम
करता आसतना खूब खुशी दिसली, कारण खंयच्याच दबावाक नाशिल्लो, खंयच्याच निर्णय म्हजो स्वतंत्र घेवपाक शकतलो. आनी म्हजें पिंडूच तशें आसा की म्हाका म्हजें मत जें कितें आसा तें हांव वेवस्थीतपणे आज पर्यंत मांडीत आयिल्लो आसा, सरळ उलयलेलो आसा. आनी असोच मुखार वचपा खातीरूच हांवें आज एक कार्यकर्त्यांचो आदर आनी परत एकदां एक निर्णय घेतिल्लो आसा की मुखावेली जी निवडणूक जी आसा 14 फेब्रुवारीची निवडणूक जावपाची आसा. 21 तारखेच्यान ताचें नोटिफिकेशन जाहीर जातलें, आमगे नॉमिनेशन भरपाचें आसा. तातूंतल्यान हांवें असो एक निर्णय घेतिल्लो आसा की मुखावेली निवडणूक जी आसा ती भारतीय जनता पक्षाच्या तिकेटीचेर निवडणूक लढपाचें हांवें आज ठरलेलें आसा. हांवें म्हणूनच म्हज्या कार्यकर्त्यांक मान आनी सन्मान दिवन हांवें निर्णय घेतिल्लो आसा. ह्या संदर्भान म्हाका मंत्रीपदाचो राजिनामा दिवचो पडटलो, म्हाका आमदारकीचो राजिनामा दिवचो पडटलो आनी नंतर म्हजो पक्ष प्रवेश आसतलो. आज बरोबर 3 वरांचेर हांव म्हजो आमदारकीचो राजिनामा आमच्या स्पीकर जे आसा तांचे कडेन हांव संपुर्द करतलो आनी तदनंतर बरोबर 4 वरांचेर भारतीय जनता पक्षांत प्रवेश करपाचो असो म्हजो मानस आसा. तुमी गेली कित्येक 5 वर्सां आनी ताचे पयलीं सुद्दां म्हज्या फाटल्यान सातत्यान उबे रावले, त्या बद्दल हांव पत्रकारांचे खूब मनापासून आभार व्यक्त करतां. असोच तेंको, असोच सपोर्ट म्हजो मुखार तुमचो आसतलो अशें हांव अपेक्षा बाळगितां. आज परत एकदां नमूद करता आसतनाच भारतीय जनता पक्षाचे जे आदरणीय जे अध्यक्ष आसा त्यांनी म्हज्या रॅलीचे एक दीस पयलो एक निमंत्रण दिल्लें आशिल्लें की गोविंद गावडे जर भारतीय जनता पक्षाक जर येता जाल्यार ताचें स्वागत आसा, ताका आमी तिकेट दितले आनी त्या खातीर आमी आभार व्यक्त केल्लेच आसात. एक गोष्ट हांव सदांच लक्षांत दवरपाक सोदतां की भारतीय जनता पक्षाचे बरोबर म्हजे वैयक्तीक जो एक संपर्क जो आसा तो संपर्क खूब आसा, विश्लेशण खूब आसा, तें हांव ह्या वेळाचेर तुमचे कडेन कांय उलयना. पूण कार्यकर्त्यांचो आदर आनी कार्यकर्त्यांनी म्हजेर दवरलो विश्वासाच्या दृश्टीकोनान आनी भवितव्याच्या म्हज्या प्रिय मतदारसंघाचो एक विकास जावचो, एकंदरीत गोंयकारांच्या दुसऱ्या मतदारसंघान वचून म्हाका काम करपाक संधी मेळची ह्या दृश्टीकोनांतल्यान आज आमी हो निर्णय घेतिल्लो आसा. कारण इंडिपेंडंट रावप म्हणल्यार त्या मतदारसंघा पुरतो मर्यादीत उरप आनी पूण म्हजे एक लोकां खातीर, कारण हांव चळवळींतल्यान आयिल्लो भुरगो आसा, त्या चळवळीचो कितें तरी फायदो घेवन बाकीच्या लोकांक ताचो फायदो जातलो काय कितें ह्या दृश्टीकोनांतल्यान आज हो पक्षाच्या निवडणुकीत तिकेटीचेर निवडणूक लडोवपाची असो हांवें आज निर्णय घेतिल्लो आसा. समस्त गोमंतकीयांनी म्हज्या इंडिपेंडंट उमेदवारी खातीर बरोचसो गेले प्रत्येक फावटी तेंको दिल्लो, तेंचे खातीर हांव खूब आभार व्यक्त करतां. कारण ज्या वेळाचेर हांव निवडणूक लडपाक आशिल्लो त्या वेळाचेर समस्त गोंयचे प्रत्येक काना कोपऱ्यांतल्यान म्हजे बरोबर आशिल्ले, न कळत म्हजे बरोबर उपस्थित न रावता सुद्दां तेंचे सोयरे तेणी सांगिल्ले तेंचे हांव खूब उपकारी आसा आनी असोच मोग असोच तेंको ह्या फुडें आसतलो अशें हांव गृहीत धरतां. कारण म्हाकाय खबर आसा की प्रत्येक जो गोमंतकीयांचे जे विचार जे आसात ते वेगळे वेगळे आसपाक शकता, भिन्न भिन्न आसपाक लागता आनी म्हणूनच एकंदरीत गोंयचो आनी एकंदरीत म्हज्या प्रिय मतदारसंघाचो आनी जे म्हाका मुखार जे हांवें स्वप्न दवरलेलें आसा तें स्वप्न साकार करपा खातीर आज ह्या निर्णया कडेन हांव पाविल्लो आसा. तुमचें जें प्रत्येक फावटी म्हाका जो एक प्रश्न आसतलो त्या प्रश्नाक आज उत्तर दिवता आसतना म्हाका खूब अत्यानंद जाता. त्या बद्दल जे म्हजे सहकारी जे कलीग जे आशिल्ले, खास करून ब्युरोक्रेट्सांनी म्हाका मतदारसंघांनी म्हजी खाती मुखार व्हरपा खातीर आधार केल्लो आसा, तेंचे हांव आभार व्यक्त करतां. ह्या गोंयांतलो प्रत्येक घटक आनी वेगळे पक्षाचे सुद्दां हांव तेंचे खूब आभार व्यक्त करतलो. कारण ज्या वेळाचेर हांव विधानसभेन सुद्दां ज्या वेळाचेर हांव उबो आसतलो तेन्ना विरोधकांनी सुद्दां म्हाका समर्थन दिल्लें आशिल्लें वेगळे पक्ष. कारण हांव एक गोश्ट हांव सदांच सांगता की म्हजें राजकीय कारकिर्द आसा ते सगळ्या पक्षांच्या कार्यकर्त्यांच्या मुळे मुखार आसा आनी म्हणूनच सगळ्यांक घेवन मुखार वचपाचो म्हजो मानस आसा आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान आज हो हांवें निर्णय घेतिल्लो आसा. खुबशे भारतीय जनता पार्टीचे मेंबर सोडून वयता, जशे की मायकल, कार्लोस, एलिना, प्रवीण झाटे सोडून वयता. तुम्ही कितले योग्य दिसता की बीजेपी जॉईन जावप? तो त्यांचो वैयक्तीक प्रश्न आसा, तांचे एनालिसीस आसपाक शकता, म्हजे स्वताचे एनालिसीस आसा आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान ज्या भारतीय जनता पक्षान म्हाका गेली कित्येक 5 वर्सां तेंको दिल्लो आसा, तेजो म्हजो प्रिय मतदारसंघ डेव्हलप करपा खातीर हांव लॉयल आसा.
पयलूय लॉयल आशिल्लो हांव सातत्यान तुमकां सांगतालो आनी म्हणून त्या लॉयल्टीच्या सिन्सिरिटी भितर रावन हांवें हो निर्णय आज घेतिल्लो आसा. बाकीचे कोण सोडून वतात कोण भितर येतात तांकां म्हजे कडेन अजून परत तांचे कडेन नातें ना, पण मुखार तें नातें जुडटलें अशें म्हाका एक अपेक्षा आसा. पण डेफिनेटली ज्या वेळाचेर भारतीय जनता पक्षात हांवें तेन्ना प्रवेश केला, म्हजी जबाबदारी आसा की भारतीय जनता पक्षाचे मॅक्झिमम जे उमेदवार जे आसात ते निवडून हाडपा खातीर म्हजें कॉन्ट्रिब्युशन आसतलें आनी मुखावेलें सरकार जें आसा तें सरकार भारतीय जनता पक्ष घडोवपा खातीर म्हजो आधार आनी म्हजो तेंको सातत्यान आसतलो. गोविंद बाब, जे भारतीय जनता पार्टीचे जे वर्कर्स आसा प्रियोळा, तांणी फाटल्या आठवड्यान सदानंद तानावडेक मेळून तुमकां घेवचें न्ही अशें म्हणून सांगिल्लें, तर हाजे तुमकां कितें अडथळो निर्माण जातलो? अडथळो जर निर्माण जाल्लो आशिल्लो न्ही जाल्यार हांव निर्णय घेवचोच नाशिल्लो. कारण भारतीय जनता पक्षाचे म्हाका दिसता हे म्हज्याच मतदारसंघात न्ही. एक गोष्ट म्हाका तुमकां सांगपाक जाय की ज्या वेळाचेर अपक्ष म्हणून हांव उमेदवार जेन्ना 2017 जेन्ना आशिल्लो त्या वेळाचेर हे लोक आमचे बरोबर नाशिल्ले, हे लोक वेगळे कडेन आशिल्लो. सो म्हाका तो कांय फरक पडना. पूण म्हाका म्हाजे प्रिय मतदारसंघाचे जे भारतीय जनता पक्षाचे जे कार्यकर्ते जे आसात आनी त्याच बरोबर जे मतदार जे आसात म्हाका पूर्णपणे विश्वास आसा की ते म्हजे फाटल्यान रावतले. सर, तुम्ही सांगितले की तुमचे मतदारांनी तुम्ही जायते हे केला काम तर किती गरज तुमकां बीजेपी वचपाक? इंडिपेंडंट तुम्ही कॉन्फिडंट? सरकार ह्या नात्यान इंडिपेंडंट म्हणून हांवें म्हणलं न्ही की म्हाका म्हज्या मतदारसंघाच्या बरोबरूच बाकीच्या मतदारसंघांत सुद्दां जसो मतदारसंघ हांवें डेव्हलप केल्लो आसा तसो म्हाका मुखार वचपाक. कारण इंडिव्हिज्युअल म्हणल्यार बाकीचे पॉलिटिकल डिफरन्स आसात ते हांव कांय पावलां मारपाक शकना आनी म्हणूनच म्हजे बरोबरूच हांव म्हज्या वैयक्तीक मतदारसंघा बरोबरूच न्ही बाकीच्या मतदारसंघांत म्हणजे म्हजे काही वर्चस्व आसा त्या आनी बरेचशे काही गोष्टी लोक म्हज्या भारतीय जनता म्हजे संपर्क आसल्या कारणान काणकोण ते पेडणे पर्यंत आनी ते 70 टू मुळगांव पर्यंत बरोचसो संपर्क आसा आनी त्या दृश्टिकोनात तांकांय पर्यंत एक मित्रत्वाचें नातें दवरचें आनी थोडें हें जें आसा तें झाड जें आसा तें मोठें जावचें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजो हो निर्णय जावन आसा. गोविंद बाब, तुम्ही आत्ता म्हळें की अपक्ष म्हणून तुमचे कांय दबाव नाशिल्लो, त्याच प्रमाणे तुम्ही तुमची डिसिजनां घेवपाक फ्री आशिल्ले. तर भारतीय जनता पार्टीन वतकच ही बंधनां तुमचेर येतली अशी दिसता? ना, म्हाका दिसना. कारण कित्याक सांग, हांव आज पर्यंत इतलो लॉयल आसा आनी म्हागेली एक स्वभाव आसा तो कितें आसूं की हांव रोखठोक आसा. जें म्हाका दिसता जें मातसो चुकता तें हांव दाखोवन दिता आनी हें आज पर्यंत हांवें म्हज्या ह्या कारकिर्दीक हांवें केल्लें आसा. पूण म्हाका दिसता म्हज्या स्वभावा प्रमाणे म्हाका त्यो कांय गोश्टी डिफिकल्ट जातल्यो अशें. पार्टीचे प्रियोळचे कार्यकर्ते मेळ्ळे न्हू, तेंच्यांनी अशें म्हणलें की तुमी अशें म्हटलां की बीजेपीचे जे वोट आसा ते तुमकां पडून आशिल्ले म्हणून. ह्या गजाली कडेन कशें पळय? केन्ना पडून आशिल्लें अशें ते म्हणटा की तुमी अशें म्हणलें खंय तेन्ना? अशें खंय आसा पळय. जेन्ना विरोधकाक किंवा कोण जर मुखार जर वता ताजे पांय ओडपा खातीर जेन्ना कोण जर मुखार सरता पळय त्या वेळाचेर हें म्हणटलेच न्ही. असो आज मिडिया कडेन स्टेटमेंट आसा काय म्हाका आज जे भारतीय जनता पक्षाचे माझे 7 पंचायत आसा. सरपंच जेन्ना निवडणूक जाली विलेज पंचायत तातूंत सगळ्यांत चड प्रिफरन्स आमचो सुनील बाब भोंवकर एकटो सोडलो जाल्यार सगळ्या रिप्रेझेंटेशन हांवें भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक दिल्लें आशिल्लें. खंय प्रश्न आयलो हो? हेंका कितें जाल्लें आसा, हेंची सद्या तांकां कोण वाली ना, तेंचो कोण वालोर ना म्हणून ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी उलयता. वालोर ना ते उलयता. आज पर्यंत हांवें म्हज्या कार्यालयांत तो भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो किंवा तो काँग्रेसचो कार्यकर्तो MGPचो कार्यकर्तो अशें डिफरन्सीस कांय ना केले ना. म्हज्या ऑफिसान म्हज्या घरा कडेन म्हज्या सगळ्या कडेन हांवें सगळ्यांचें स्वागत केलें आसा. हांव ठामपणान सांगपाक सोदतां की म्हज्या समर्थका पेक्षा विरोधकांक हांवें चड मान दिल्लो आसा. हे विटनेस जावन आसा. हे प्रियोळच्या मतदारसंघाचे तुम्ही एक सर्वे करून पळया. जाका एक आस्त आसा निवडणुकी पुरते आयले म्हणून तूं राजकारणाक जिखपाक शकना किंवा राजकारणाचे ताका समाजकारणाची जोड आसची पडटा आनी समाजकारणाची जेन्ना जोड आसा तेन्ना बरे तरेचें राजकारण करपाक शकता. हें हांवें आज पिरवणाक दाखोवन दिलें. You are talking about loyalty. You are talking about loyalty. Yeah. So, you have been an independent MLA for such a long time. आयच्या पॉलिटिक्सान पळयतना लॉयल्टी आसा. ते एज फार एज म्हजेर जसो इनजस्टीस जालो तो पर्यंत हांव म्हणटा इंडिपेंडंट म्हणून तुजी लॉयल्टी तुजी न्हू पार्टीन गेला म्हणटकच. सी आतां तो जर नंतरचो प्रश्न काय खबर आहा जर नंतर कितें जाता तें? म्हाका खबर आसा म्हणून हांवें सगळे काही गोश्टी निर्णय तुजी घेतले. लॉयल्टी उरतली मागीर? डेफिनेटली उरतली. डेफिनेटली उरतली. आनी
लॉयल्टी उरतली म्हणून काही गोष्टी आम्ही प्रवेश केला Mr. Gaude, can I ask you one question? या तुम्ही म्हणजे आता पहिले की अटॅक यापैकी कोण विरोध करतात आणि त्यांनी सपोर्ट करून 2017 राईट तुम्ही म्हटले हा डू यू मीन टू से की 2017 तुमका बीजेपी मंडळान सपोर्ट करून नो हांवें बीजेपी मंडळान अशें म्हणून आहे ना पण या मंडळाचेच मेंबर खंयचे मंडळाचे आता member? तुमका विरोध करतात ते. खंयचे मंडळाचे गेल्या member? आठवड्या आयिल्ले ते कितले म्हाकाय सांग जे कोणाक उमेदवार तांचो कोण उमेदवार सांग कोण तो सांग न्ही तूं सांग न्ही हू इज द कॅन्डिडेट ते पार्टी डिक्लेअर हू इज द कॅन्डिडेट इट्स व्हॉट न्ही दे आर रिकमेंडिंग सम नेम हू इज दॅट पर्सन आणि पण त्या दिवसा सांगला नाही कोण हू इज दॅट पर्सन आय एम आस्किंग यू नो हू इज दॅट पर्सन संदीप तू तांकां विचार की बाबा was he with us when the Manarbhag Parikar and the BJP has supported me with me? जसे ते तुमच्यावर आरोप करतात तुम्ही मध्ये ग्रुप 6 ग्रुप 4 आणि किती खंयचे ग्रुप 4 आम्ही एक गोष्ट लक्षात दवरा म्हाका दिसता मिडिया सगळे विटनेस आसा आज गोविंद गावडे आसा म्हणून भारतीय जनता पक्षाचो मुख्यमंत्री आसा आणि इट इज क्लियरली मेन्शन ऑन द मनोहर पर्रीकराचे जे ऑटोबायोग्राफी बरयलो पळय पुस्तक बरयलो पळय ताजेर मेन्शन केल्लें आसा आय एम द फर्स्ट पर्सन हे जे लोक जे असतात म्हणजे शिरोडा मतदारसंघात हांव इंडिपेंडंट जावन सुद्दां कितें हांवें काम केल्लें आसा हें तुमी सगळ्यांक खबर आसा ह्या लोकांच्या एलिगेशनाचेर हांव जाप कित्याक आय एम लॉयल ह्या लोकांनी विचार करपाची गरज आसा तुका दिसना की हे प्रश्न तुमी तांकां विचारपाक जाय आशिल्ले कारण ज्या वेळाचेर आमकां आपोवन मेळ्ळे त्या वेळाचेर वेगळोच मुख्यमंत्री जावपाक आशिल्लो आय एम द ओनली पर्सन फर्स्ट बाकी सगळ्यांनी मागीर आवाज करू हे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा शिरोडा मतदारसंघात गोविंद गावडे जर वचून आशिल्लो तो भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार ताणें दिल्लो म्हणून हांव जिखून हाडपाक ताका गेलो न्ही ते म्हजें काम न्ही त्या वेळाचेर भारतीय जनता पक्षा खातीर हांवें काम करूं ना ह्या लोकांनी काम केलें पण त्यांनी लोकांनी काम करून आता किती खातो तिंगा कोण ते? केन्ना तुवें विचारलो ना कोण म्हाका कित्याक विचारपाक जाय आता तू बीजेपीचो जातो सो ते मागीर पळोवया आतां अजून जावना जावपाचें आसा मागीर तेन्ना इच्छा विचार दाखयली ते मागीर पळोवया रे कितें आसता सांजे म्हणल्यार जालो न्हू तो ते मागीर पळोवया रे कितें आसता मागीर विचारतलो मागीर पळोवया कितें आसता गोविंद बाब संदीप म्हणजे भाजपचे मंडळ जे आहा तेणी सांगला की जर गोविंद बीजेपीन येता जाल्यार आमचो इंडिपेंडंट आसतलो तो संदीप निगडे म्हणून वोट्स डिवायड जावन आय डू नॉट हॅव एनी प्रॉब्लम आणि या लोकशाहीन प्रत्येकाक अधिकार आसा निवडणूक लढपाक खातीर म्हाका कोणाचोच कांय विशय ना प्रत्येकान रावचें आणि दोग तीग जाणांक सुद्दां रावले जाल्यार म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना गोविंद बाब तुम्ही जेन्ना बीजेपी जॉईन करता तुमचो जो मार्जिन आसा तो वाडटलो सो दिसता तुमकां जो गेल्या इलेक्शनाक आशिल्लो तो ताचेर आत्तां कित्याक उलया पूण आय एम कॉन्फिडंट म्हाका भारतीय जनता पक्षाचे हांव प्रवेश करनाशिल्ले माय विक्टरी 100% आसा आणि हे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी तितून विशय कितें मार्जिन वाडटलो ना नंतर तें वाडटलो पूण डेफिनेटली काही गोष्टी वाडो ना वाडो पूण म्हजें टार्गेट जे आसा तें टार्गेट हांव अचीव करतलो कारण हांव टार्गेट 100% बट व्हॉट इज युअर कॉन्फिडन्स युअर डेव्हलपमेंट युअर जॉइनिंग ऑफ बीजेपी पार्टी ऑर व्हॉट इट कितें युअर कॉन्फिडन्स लेवल ऑफ युअर विक्टरी विक्टरी पॉइंट ऑफ व्यू इज हांव ऑलरेडी तुमकां सांगिल्लें आसा विक्टरी खातीर एटलिस्ट ह्या टर्मात तरी कोण हाडोवपाक शकना एज अ गोविंद गौड म्हणून पीपल वील वोट दीपक आय डोंट वॉन्ट टू कमेंट ऑन एनी पॉलिटिकल कोण रावता म्हाका खंयचे उमेदवार हांवें आज पर्यंत म्हज्या राजकीय कारकिर्दीत कोणाचेरूच राजकारणाची हांवें टिका केली ना हांव कितें करतलो म्हाका कितें करपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान गोविंद बाब एज अ इंडिपेंडंट MLA आणि मिनिस्टर तुमकां कितें लिमिटेशन्स आशिल्ली आणि ती तुमकां अशें दिसता की पार्टीन वतकच ती लिमिटेशन्स वतली इन टर्म्स ऑफ डेव्हलपमेंट इंडिपेंडंट तशें कांय ना तशें त्या गोष्टीचेर तसो कांय तुम्ही म्हटले तुमकां इन्वायट केले बीजेपीन म्हणून सो तुमकां लास्ट टायम तुमी इंडिपेंडंट आशिल्ले तेन्ना तुमकां मिनिस्ट्री ऑफ वर्क केल्ली जॉइन जाले तेन्ना सो इन्वायट केले तुमकां नेक्स्ट टायमाक मिनिस्ट्री ऑफ वर्क केली अशें कितें हांवें फाटले फावटी सुद्दां ज्या वेळाचेर मनोहरबाब पर्रीकराक जेन्ना हांवें तेंको दिल्लो आशिल्लो लेटर ऑफ कन्सेंट दिल्लो तेन्ना हे टर्म्साचेर सुद्दां इट इज द फर्स्ट पर्सन गोविंद गावडे टू गिव अ लेटर ऑफ कन्सेंट टू द मनोहरबाब पर्रीकर टू फॉर्म द गव्हर्नमेंट अशा वेळाचेर हांवें सुद्दां मनोहरबाब पर्रीकर has given me a reward on my sincerity, on my loyalty, and on my merit. लक्षात merit counts over here. आणि आजपर्यंत हांव जो पावलो आसा पळय न्ही तो मेरिटाचेर पावलो आसा ज्या मनशा कडेन मेरिट आहा त्या वेळाचेर तुजे प्रश्ना कडेन येता
मेरिटाचेर कन्सिडर करून डेफिनेटली काही गोष्टी मेरिट कन्सिडर प्रत्येक कडेन जाता. So you are telling BJP to consider you as on your No, I am not telling to BJP. I am telling to you all people. तुम्ही म्हटले की तुमच्या चारही खात्यांक तुम्ही न्याय दिवपाचो प्रयत्न केलो. तुम्ही कला अकादमीच्या बाबतीत जो निर्णय घेतलो तो खूपच वादग्रस्त ठरलो. विरोधकांक कोर्टान वयचे पडले आणि आजूय ती कला अकादमी लोकांक वापरूंक मेळना अशें प्रश्न आसा. वादग्रस्त कसो जालो असो म्हाका दिसता तूं म्हाजे बरोबर कितलो आयलो म्हाका पत्रकार हांगसर विटनेस आसा. पत्रकारांनी लायव्ह त्या कला अकादमीची वस्तुस्थिती दाखयलेली आशिल्ली. बीइंग यू एज अ रिपोर्टर फाल्यां सकाळी हेच एलिगेशन कोर्टान जे कोण गेल्या पयलीं तांकां राजकारणाचो स्वार्थ आसा म्हणून ते कोर्टान गेल्ले आसा. तांकां सरकारान काडून उडयल्लो म्हणून तांकां कोर्टान गेल्ले आसा. एक कलाकारान अशें सांगचें की गोविंद गावडेन जो कला अकादमीचो रिनोव्हेशनाचो जो प्रस्ताव घेतिल्लो आसा तो चुकीचो आसा. राजकीय पार्टीचो हांगसर संबंध ना. राजकीय पार्टी आपल्या वैयक्तीक स्वार्थाकडे राजकारणा करपा खातीर एलिगेशन करतलेच करतले. आज पर्यंत खंयचे एका कलाकारान एलिगेशन केला तर एज अ पत्रकार म्हणून हांव तुका विचारता तुका कितें दिसता किंवा तुमकां कितें दिसता? डू यू थिंक दॅट कारण तुमी सगळ्यांनी पळयलेलें आसा म्हणजे ती कला अकादमी घेवन पडची आणि तितूनच्यान फाल्यां सकाळी जे रसिक जन जे आशिल्ले तांकां जर कितें जर जालें जाल्यार जबाबदारी कोण कोर्टान गेले ते घेतले कोण ऑब्जेक्शन आसता ते घेतले कोण घेतले. कारण रायकर बाबान म्हाका दिसता बरेचशे काही गोष्टी तेजेर स्पश्टीकरण दिल्लें आशिल्लें कारण एक बाजू आयकून काही गोष्टी उलोवपाक जायना की म्हाका दिसता तेका लागून नवीन टायम्साचेर हांवें कॉलम वाचिल्लो आशिल्लो ही हॅज गिवन एवरी आन्सर टू ईच अँड एवरी विरोधकांनी जे क्वेश्चन रेज केले. बीजेपी वांगडा तुम्ही 5 वर्सां आशिल्ले तुम्ही खंयच्या कार्यक्रमाक देवानी शाह बी तेंच्या बरोबर वतले ताका लागून तुम्ही त्या बीजेपीत वतले अशें दिसता पण आता तुम्ही बीजेपीत वचपाचो खास निर्णय घेतला मागीर तुमचे पिळवळचे काही समर्थक नाराज वगैरे अशा कितें आसात ताजेर हांवें ऑलरेडी उत्तर दिलें. तूं आत्तां हांवें म्हाका नाराज जावपाचें हो राजकारणाचो एक भाग जावन आसा. प्रत्येकाक दिसता की आपल्याक काम आपूण आपल्याक काम करतलो आपल्याक तिकीट मेळना हे पॉलिटिक्स त्या पक्षाचे डिसिजन आसता कोणाक तिकीट दिवपाचें कोणाक तिकीट दिवपाचें. म्हाका हांव भारतीय जनता पक्षाक वच म्हणून हांव येता अशें म्हणून हांवें भारतीय जनता पक्षाक सांगलें. भारतीय जनता पक्ष has given an invitation to join to the BJP party. And it is the BJP's party's leadership to convince all those people. हो विषय आसा. तुम्ही एक कलाकार आणि तुम्ही कलाकार आणि तुमका आर्ट अँड कल्चर मेळा म्हणजे हो दुग्ध शर्करा योग तुम्ही वुड यू लाईक टू कंटिन्यू इट म्हणजे कामा उरली ती करपाक अशी म्हणजे पुढे जर तुमका इट इज माय पॅशन डेफिनेट माय फायनल आन्सर डेफिनेट इट इज माय पॅशन आणि पॅशन ज्या मनशा कडेन आसता पळय ताका कोण हाडोवपाक शकता. येत्या निवडणुकीत बीजेपी बहुमत मेळटले अशें तुमकां डेफिनेटली मेळटले. ज्या वेळार आमी जेन्ना प्रवेश केला तेन्ना आमी प्रवेश बेश्टोच करून ना डेफिनेटली 22 हांव फिगर सांगना हांव त्या बाकीच्या भशेन उलोवप ना पण डेफिनेटली बीजेपी बीजेपी उलयता ते बाकीचे पळय हांव उलयता हांव सांगता हांव म्हजें आज पर्यंत हांव म्हजें वैयक्तीक मत सांगता तुका. बाकीचे सुद्दां बीजेपी सुद्दां उलयले न्ही प्रत्येकाचे प्रेडिक्शन आसता फिगर कितले पडटले हें कितले पडटले तशें आसता पण हांव म्हजें वैयक्तीक मत कितले म्हणटा तुमी हांव फिगर तुका सांगना बट वी आर गोइंग टू फॉर्म द गव्हर्नमेंट दॅट्स ऑल. म्हणले की हे फावट तुमची विक्ट्री शुअर आसा की इंडिपेंडंट जर तुम्ही रावले डेफिनेटली हय विक्ट्री इंडिपेंडंट सुद्दां रावल्यार म्हजी विक्ट्री आशिल्ली कांयच इश्यूच ना तो. कारण तुवें पळयलें मरे येदो व्हडलें कारण हांवें लोकां खातीर काम केलें हांव लोकांच्या दारान आसा ऑफिसांनी बसून हांवें केन्नाच लोकां खातीर ऑर्डरी सोडले ना. हे प्रत्येक प्रियोळ मतदारसंघाचे एक घरातले मनशाक खबर आहा. इवन आज विरोधक सुद्दां उलयता विरोधक जे विरोधक कोण राजकीय एम्बिशन आहा तो उलोवपाना म्हणजे म्हाका मत मारून आशिल्ली पण तांकां कळोवन चुकिल्लें आसा की आमी काही गोश्टी चुकी केल्यो पूण ह्या फावटी तुमकां कळटलें की कितली मतां गोविंद गावडे घेतली. कोणाचे बाळ मारतात ऑफिसान बसून म्हणटा हांव कोणाचेर बाळ मारता ओके येस सर When you said your victory is a foregone conclusion, you म्हटले की आपली victory आज आहे. I will win the election येतात. आणि what is your target? तू म्हटले ना आपलं टार्गेट असं. तुमचं एक टार्गेट हा म्हटलं. हांव जेन्ना हांव भारतीय जनता पक्षाक जेन्ना रितसर हांव जॉइन करतलो त्या वेळाचेर हांव तुका टार्गेट हांव तुका पयलोच दितलो फिगर कारण फाटले फावटी हांवें म्हाका मडगांवचे रिपोर्टर कोण नाशिल्ले
मर्यादे वेळा काउंटिंगा भितर वतालो त्या वेळाचेर हांवें तांकां सांगिल्लें की हांव 4,000+ वोटांनी जिखून येतलो आनी तुमकां सांगतो आय गॉट 4,886 votes. हो म्हाजो कॉन्फिडंट ना. मागीर आनीक कितें सांगतो पयलूच सांगिल्लें आशिल्लें बिफोर काउंटिंग स्टार्ट. माय सांगना हांव सांगता पळय तुमकां तेजे पयलूच सांगता तुमकां. सांगते सांगता गोंयकार बीजेपी वांगडा आहा न्हू, गोंयकार बीजेपी वांगडा आहा न्हू. गोंयकार आसात न्ही रे, डेफिनेटली आसात. गोंयकार नाजाल्यार कोण आसतलो बीजेपी बरोबर? जॉब कितके दिले तुमकां? कोणाक? तुमकां म्हाका जॉब कोणी काय 10,000चे. ना म्हाका काय तेजेर हांव काय उलोवपाक पयस न्ही. हांवच अनएम्प्लॉयड आहा. हांव अनएम्प्लॉयड आहा. त्या दृश्टिकोनाचेर प्रश्न. जॉब हो मेरिटाचेर मेळटा. जॉब हो मेरिटाचेर मेळटा. हांव सदांच You are politically employed. दॅट इज दॅट पॉलिटिकली एम्प्लॉयड. पण ताणें म्हटलं तुका जॉब कितले दिले? तुम्ही किती दिले लोक? कोणाक? हांवें कोणाक दिवना. जो रिक्वायरमेंट जो प्रत्येक डिपार्टमेंटान जो आसा तो आमी फूल हें केल्लो आसा, बरिल्लो आसा. तो नंबर वायज म्हळ्यार म्हज्या डिपार्टमेंटान ऑलमोस्ट तुका इट इज क्लोज टू 280 260. म्हजें डिपार्टमेंट बारीक न्ही रे. ओके आनी कितें आशिल्लें? तुम्ही कितें टर्म्स कंडिशन बी घातले? काय ना रे. काय ना तुमकां? ते टर्म्स कंडिशन मागीर पण हांवें म्हणलां टर्म्स मेरिट आय ऑलवेज स्टँड विथ मेरिट. प्रत्येकाक दिसता मेरिटा प्रमाणे जर कोणाक जर कितें दिवपाक जाय हांव तें स्वागत करता. सर पण आय कॅन अंडरस्टँड इन एड्युकेशन बट वॉट इज मेरिट इन पॉलिटिक्स इन टुडेस पॉलिटिक्सान सुद्दां मेरिट आसपाक जाय. पॉलिटिक्सान सुद्दां मेरिट आसपाक काल जाय. जाला ते कितें मेरिट हा? काल जाला मायकल लोबोच्या बाबा तें म्हाका खबर तेका तूं विचार. तर तुका कलीग ना सर कलेक्ट जालें कितें पळय प्रत्येक हांवें सांगलें तेजे मनान कितें आसा तें हांव उलोवपाक शकता. एका क्लासीन आहा तुमकां खबर म्हज्या मनान कितें आसा तें हांव तुमचे मुखार मांडटलो आनी वारंवार मांडटलो. तेवूय म्हणजे तुमकां आतांच एश्युरन्स आहा. ओके बाय. ओके भारतीय जनता पक्षाच्या ऑफिसांत बरोबर 4 वरांचेर 3 वरांचेर हांव म्हजो आमदारकीचो राजिनामा दिवपाक खातीर हांव स्पिकराक मेळटलो आनी 4 वरांचेर भारतीय जनता पक्षांत प्रवेश ओन्ली 25 ते 25 लोकां बरोबर. ओके थँक्यू सो मच फॉर युअर टायम आणि तुम्ही आज जोपर्यंत म्हाका तेंको दिल्लो आसा त्या बद्दल हांव खूब मनापासून तुमचे आभार व्यक्त करता. असोच तेंको तुमचो म्हजे फाटल्यान आसतलो अशी अपेक्षा बाळगिता. देव बरें.